सुरवातेक गीत गाऊया A15 यादनिकाची वाकांनी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्याचे जो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एक वट तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आयज पासकाचो पांचवो आयतार. आयच्या सेवाधर्माचो विशय मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी. जेजून मोहिमा आपल्या खुर्सांतल्यान जोडून घेतली. देवाची खुशी आसली आपल्या पुतान खुर्सांतल्यान मोरून मनशाक सासनीक जिवीत फावो करून. जेजू पोलेता आपले मोहिमेचो वेळ आनी बाप आपणाक कसो मोहिमेवन करतलो तो. देवान आमकां दिल्ल्या कार्या वरवीं देवाचे मोहिमेचे परगटणार जावं आनी देवाची मोहिमा आमी जोडूंक पावूंक कृपा मागुया. आयज आमच्या पाद्र विगारान याज्ञिकपणाची मागणी घेतल्यार 32 वर्सां भरतात. एक याज्ञिक जावन आसा देवाचो मणयारी आनी देवा आनी मनशा मदें एक मॉडेस्टी. फाटली 4 वर्सां फादर ऑलांडो मार्क्यूस आमचे फिरगोजेचो गोवली म्हूण उमेदीन वावुरता. तर आयच्या दिसा आमच्या पाद्र विगारा खातीर आमी बापाक दिनवासूया. जेजू सारको बरो गोवली तो जावंक आनी सोम्याच्या मोल्यांत मोगान समजिकायेन आनी उर्बेन वावरून ताका बरी भलायकी बळ आनी कृपा दी म्हूण ह्या पवित्र मिसांतल्यान बापा लागीं मागुया. आनी आमची पेट देवाक मानता तसली जावंक आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. खुरीस खुरीस न्हयच कोश्टांची पूण देवाची मोहिमेची आनी जैताची खुणा. जेजू न्हयच खुर्सार कोश्टवलो आनी मेलो. ताणें खुर्सा वरवीं जैत मेळून घेतलें. कोश्टांतल्यान आमकां जैत मेळटा हें आमी विसरल्यां. आमच्या जिवितांत कोश्ट आयल्या तेन्ना आमचो भावार्थ हारला. आमी गुणगुणल्यां जीव सोडून दिला. आमच्या कोश्टांत आमी देवाची मोहिमा वळखून घेवंक विसरल्यां.
आमका बोगोस हांव तुमचे खातीर भेटयता आनी तुमी म्हजे खातीर मागचे आयज 32 वर्सां ह्या याज्ञीकपणाच्या देण्या खातीर देवाक हांव दिनवासता आनी याज्ञीकपण म्हटल्यार म्हजे खातीर जिवंक न्हय पूण मनशां खातीर सेवे चाकरेचे जिवीत हें सोडकून घेवन देवाक दिनवासता देवा आमच्या बापा
तुझा पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलें आनी तुजी आपणायलोली भुरगीं केल्याय तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर कोण वाडयेन दिश्ट घाल जेजूचेर आमी पावाड दवरतां देखून खरें स्वतंत्रताय आनी शासनाचें दायज सोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजमोट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन दोन दूताच्या इतिहासा वेलें वाचप देर्बे शारान शुभ वर्तमान परगटून जायते शीज केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नबास लिस्त्रांतल्यान आनी आयकॉनांतल्यान आंत्योकेक परतले तांणी शिसांक गोठाय दिली आनी बावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें देवाच्या राजान बिचो सोरूंक जायते खोश्ट दोग्द आमी सोंसूंक जाय अशें ते म्हणटाले दर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे निमले आनी मागणी आनी उपास करूंक जाचेर तांणी विस्वास दवरलो त्या सोम्याचे आदीं तांकां केले पिसिद्या प्रांतांतल्यान ते पानीफिलेक पावले पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगटोच ते आंथालियाक गेले आनी थंय तांव थारवार बसून आंत्योकेक पावले हाचे आदीं हेच शारांत तांणी सोंपयलोल्या वावरा पासत भावार्थांनी तांकां देवाची मजत मागूंक तांच्या हातांत घाले हांगा पावतोच पवित्र सोबेक तांणी एकठांय केली आनी आपणाक देवान केल्ली तितलेंची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांत ताणें भावार्थाचें दार उगडलोलें तेय बी तांकां सांगलें देवाचें उतरें देवाचे उतराक तुमचो जबाब जातलो देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुजें नांव वाकांटा परत म्हणेन देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुजें नांव वाकांटा सोरेसपूर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो ताचो राग सोद कर चोडटा तसलो न्हय तो एकदम मोगाल समेस्तांक सोरेसपूर कितलो बरो सगले आपले रोचनाक कितलो माये मोगाचो तुमचो जबाब देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुजें नांव वाकांटा तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासूं सोरेसपरा तुजे भक्त तुजी वंदन करूंक तुजे राजवटीचे महिमा गाजूंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक अशें सगले मनशांक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुजी राजवटीची लोकलोकीत महिमा खोली जावं तुमचो जबाब देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुजें नांव वाकांटा तुजें राज म्हणल्यार सासनाचें राज पितकेचें पितकेन तुजी राजपदवी तोखता दिलेल्या उतराक सोरेसपरा सदांच विश्वासी सगल्यो तांच्यो कोरण्यो मोगाच्यो तुमचो जबाब देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुजें नांव वाकांटा प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप तेन्ना हांवें जुआवांक एक नवो सोर्ग आनी एक नवी प्रितू पळयली पयलो सोर्ग आनी पयली प्रितू नाटक जाली आनी सोमदीर ना जालो आपल्याक न्हवऱ्याक नेटयले तरी केल्ले होकले पोरी पवीत शार नवें झेरुजालेम स्वर्गार्थान देवा कडसून
देवता तें हांवें पळयले सिंहासनार थावन व्हडल्यान असो उलयता एक ताळो हांवें आयकलो हो पळयात मनशा मोदें देवाचो तोंबू तो ताचे बरोबर रावतालो ती जातोली ताची पोरजा आनी तो जातोलो तांचो देव ताचे नांव जातोले ताचे मोदें देव तांचे दोड्यांतली सोगली दुखां तो पुसतलो मरण खोंत रोडणें दूख आनी आसचें ना कित्याक आदलें सगलें नाटक जातलें उपरांत शिवसारार बसलेल्यांनी म्हणलें आतां सगल्यो वस्तू हांव नव्यान कोत्तलो ताणेन म्हाका आनिकूय सांगलें हें बरोवन दवर कित्याक हीं उतरां खात्रेचीं आनी स्वताचीं देवाचें उतरें उद्गाराक सगळीं उबी रावया दिता हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात सोर्मेस्पोर तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो स्वामा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोबिया जुदास भायर वेतोस जेजून म्हणले आतां मनशाच्या पुताक महिमा मेळ्ळी आनी ताचे सोवे देवाक महिमा मेळ्ळी देवाक ताचे सोवे महिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सोवे मोहिमा दितलो आनी रोखडोच ताका मोहिमे मोन करतलो म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो आनी थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा एक नवी आज्ञा तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात एकामेकाचो मोग कशा जाल्यार तुमी म्हजे शिस्त म्हूण सगल्या मनशांक कळटले जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान प्रेदेच्या पवमणीनो सॅमसन शिकपान तितलो हुशार नासलो पूण ताका इंजिनियर जावंक जाय आसलो आनी ताचो आवय बापूय हाचे ताचे लागीं पयशे मागून आपल्या पुताक ती इंजिनियरींग कॉलेजीक घालता आनी इंजिनियरींग कॉलेजीचें शिकोप करता खूब कॉस्ट ताका पडटा परिक्षेन तो थोडे सब्जेक्ट ना पास जाता आपले खूब कोर्स पडटात म्हूण मोदें शिकोप सोडून दिवंक सोदता पूण ताचे आवय बापूय ताका बरीं उतरां आनी उत्तेजन दीत रावतात खूब कोश्टां वरवीं तो आपलें शिकोप सोंपयता आयज तो बरो इंजिनियर कसो वावुरता अशे तरेन आपल्या आनी आपल्या आवय बापायक तो मोहिमा व्हडवीक आनी मान जोडून घेता कोस पडटात म्हणून मोदें सोडून दिल्लें जाल्यार तो जैती मोन जावंक पावचो नासलो कोस्टांची पावलां जैताचो
आनी मोहिमेचो मुकुट फावो करता। प्रेदेच्या बाबा म्हणीन अशेंच आमच्या जिवितांत कोस्ट केल्यार जायते त्रास घेतल्या उपरांतूच आमकां जैती मोन जावंक पावता आनी आमच्या वावराक कोस्तांक फोळ मेळटा। आयज काल कोण बेश्टोच व्हडलो मनीस जावंक पावना, जायते त्रास कोस्ट काडटा जिवितांत आनी ह्या त्रास कोस्तांक फुडो करून तो एके भाशेन मुकूट जोडूंक पावता मोहिमेचो व आपल्या जिवितांत बरे ताका फावो जाता। आयज काल जायते फावट आमी शिकल्या उपरांतूच न्हय बरे मनीस बरे सर्वीस आमकां मेळता, बरें जोडूंक आमकां मेळता। देखून आयज काल मनीस सोंपें जिवीत सोदता, आगोडा एक त्रास कोश्टांक फुडो करूंक सोदिना। आनी आयचोय सेवादोर आमकां सांगता मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ही मोहिमा मेळूंक मनशाच्या पुतान कुरेस आनी जायते कोस दोग सोंसचे पडले आनी तातूंतल्यानूच ताका मोहिमा फावो जाली। आनी न्हयच ताका मोहिमा फावो जाली पूण देवाकूय मोहिमा फावो जाली, देवानूय ताका मोहिमे मोन केलो। जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पडेलां जुदास ताचो घात घेतलो खरो पूण तातूंतल्यानूच देखा मोहिमा फावो जाली। आनी हे भाशेन आयचे सेवा धर्म आमकां उगडास करता त्रास कोस काडल्या बगर जिवितान येस मेळोना, जिवितान जैत मेळोना, जिवितान मोहिमा मेळोना। देखून गरज आसा आमी जिवितान त्रास काडूंक आमच्या दिसा दिसपटो कुरेस मोगान व्हरूंक मोगान वेंगूंक आनी तातूंतल्यानूच आमकां जैत मेळटा आनी आमी देवाक मोहिमा दिवंक पावतले। आयची वाचपा असलेंच उदाहरण आमचे दोळे मुखार दवरता। आमी पळयता पावलो आनी बार्नाबास लिस्त्रा आनी इकोनिया ह्या गांवांनी देवाची बरी खबर परगोडटात। अदीक करून शिस्त जाल्ल्यांक एके भाशेन ते सांगूंक सोदतात तुमच्याय जिवितान कोश्ट आसतले त्रास आसतले पूण भिवूं नाकात, ह्या त्रासांक कोश्टांक फुडो केल्यारूच तुमकां सोयत मेळटले। आनी जे ते परगोडटाले त्याच गांवांनी तांकां जायते पावट सोंसचे पडले आनी तांकांय एके भाशेन कोस मरोण फावो जाले। ही देवाची बरी खबर परगोडटा आसतना तांच्याय जिवितांतल्यान जायते कोश्ट मरोण तांणी सोंसले पूण बावाट तांणी परगोट केलो, बावाटाक ते थीर रावले, सोडून दिवंक ना आपलें देवाचें उतर परगोटचो वावर आनी काम पूण बावाटाक ते थीर रावले। आनी क्रिस्ती बावाट ताक वेग मारलेले तांकां तांणी एके भाशेन उर्बा दिली आपलोय बावाट तीर सांबाळूंक घोट सांबाळूंक। आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयलां प्रोकाशनेच्या पुस्तका वेल्या वाचपान देव नवो सोर्ग आनी नवो प्रितूम रोजता। आदली प्रितूम ताणें एके भाशेन नाटक केली आनी नवो सोर्ग आनी नवी प्रितूम ताणें रोजली। म्हणगे कितें गाय जेजो क्रिस्ता सोवे आमी सगळीं नवी रोचना जाल्यात आनी आमी आदले पातकी सोयम जेजो बरोबर कुस्सार किडायला आनी जेजो बरोबर नवी रोचना आमी जाल्या, नवें जिवीत आमकां मेळना। पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजो सोवे आमकां नवें जिवीत मेळना, देखून आमी नवी रोचना, नवो सोर्ग आनी नवी प्रितूम देवान घडोवन हाडल्या। तर हेंच आयच्या दिसा आमकां ह्या वाचपांतल्यान बागियोन जुवांव अशें आमकां परगट करता। तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कोण भाशेन जेजू आपल्या शिसांक नवी आज्ञा दिता आनी म्हणटा हांवें तुमचो मोग केला
तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. ही नवी आज्ञा तो आमकां दिता आनी ही नवी आज्ञा पोरमणें तर आमी चलता, ह्या नवी आज्ञा पोरमणें तर आमी जियेता. एके भाशेन आमी मोहिमेचो मुकूट चडूंक पावतल्या. आमी आमच्या जिवितान जेजू सारकी जावंक पावतल्या, जेजू सारकी जेजून आपलें जिवीत दुसऱ्यां खातीर दिलें, दुसऱ्यां खातीर वोंपलें, संवसाराचे सोडवणे खातीर वोंपलें. ते भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करीत जाल्यार आमी मनशा आमचें जण एकल्याचें जिवीत मनशाचे सेवेक आमी वोंपतल्या. देखुनूच ही मोगाची आज्ञा जेजू आमकां दिवन म्हणटा, तुमी तर मोग कशात जाल्यार हांवें केला तसो तुमी म्हजे खरें शिस्त. दे वील नो दॅट यू आर क्रिस्टन्स बाय अ लव, अशें गायन आसा. आनी ह्या गायनांतल्यान आमी स्पश्ट करता जो कोण मोग कोत्ता तो एके भाशेन खरें क्रिस्ताक आपल्या जिवितांतल्यान गोवाय दिता. खरें क्रिस्तांव कशी हो समुदाय आमी एकवटान मोगान एकामेकाच्या बरेपणा खातीर जिवंक आमकां आपयल्यात. कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी आपल्याचेंच चिंतिना. देखुनूच आमी पळयता जेजू आमकां ही देख दवरता. जेजू आपणा खातीर जियेवंक ना, दुसऱ्या खातीर जियेलो. देखून आमचें जिवीत न्हयच ह्या संवसारांत आमचेच जण एकल्या खातीर जियेवंक, आपल्याच कुटुंबा खातीर जियेवंक, पूण आमचें जिवीत जावंक जाय समुदाय खातीर. आनी समुदाय म्हटल्यार कम्युनिटी. आमी सगळीं जेजूचे पवित्र स्नान घेवन एक समुदाय घडून हाडला. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं आनी एकामेकाचीं भाव भयणां कशीं मोगान जियेवंक हो आयचो सेवादोर आमकां आपयता. देखून सगळे आप्स आपलेपण पयस करून आपस्वार्थी मोणान एकामेकाचे बरेपणा खातीर जियेवंक वावरुया. आनी एकामेका सवे आमी मोग करता एकामेकाचो जाल्यार आमी ताची खरें शिस्त, आमी ताची खरी फाटलादारां. तर आयच्या दिसा कितें भाशेन हेंच आमी ओळखून घेवया. क्रिस्त ताणें आपल्या जिवितांत पुरेस घेतलो, कुस्साक फुडो केलो आनी आपलें जिवीत कुस्सार मनशाचे सोडवणे खातीर वोंपलें. तर आमी चड एकलो क्रिस्ताचो फाटलादार कसो मोगान जियो. जशें जेजून आमकां हीच नवी आज्ञा दिल्या, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. आनी हो मोग बऱ्या दोयाळ कोरण्या वरवीं दाखोवया. स्वार्थी जावचें न्हय, आपलेच पणान जियेवचें न्हय, पूण आप स्वार्थीपणान जियेवं जेजू भाशेन. आनी कुस्सार मोरो पर्यंत ताणें आमचो मोग केलो, तसोच आमच्या जिवितांत त्रासांक, कश्टांक, आडखोड्यांक फुडो करून हो मोग दाखोवंक वावरुया. व्हडलो मोग ना जो मनीस आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिता, हाचे परस व्हडलो मोग ना. तर मोग आसा थंय सॅक्रिफीस आसा, मोग आसा थंय त्याग आसा, मोग आसा थंय आपल्याकूच विसरोन दुसऱ्याचें बरेपण ओळखून घेता. असले मोगान जिवंक आमकां आयती कर म्हूण ह्या बलिदानांतल्यान मागुया. उबी रावया आनी आमचो बाबाण एकाच देवा सवे आमी जिबो करुया. सत मानतांव देवा, सोर पवित्र बापा, सोर्गाय पृथ्वीच्या रोशनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया.
तो पवित्र आज्ञा वरी गर्वी समोलो आकबर मरे ताई सगोलो पंच कथा काल तड़े को सोचले ताका गुस्सा चढ़लो तो मैं लाली ताका दिखी पिलो तो मैं मरे दे देवलो जिसे जिसा मैं लग तो जीवन चलो सरदार चढ़लो सर पदे दार नया बच्चा उस व्या पोसला तो इन तांची में आनी बैलेंची मुझसुबी करो कहतलो सात मंथा पवित्र आत्मिया कतोली पवित्र सभी वक्ता सरकार पाता चे बॉक्सड़े गुड़ी चे जीवन पौन सास्ता चे जीवी आमीन देवा कामी मोहिमा दितेल्यां जरा आमच्या जीवितांतल्यान जेजूची नवी आज्ञा आमच्या जीवितान आमी पाडून करोस हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात हेंच करूं बापाचो आदार मागण्यांतल्यान आमकां मागुया देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोश्ट दोग आमी सोसूंक जाय आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे मोहिमेची खबर आपले पोरजेक पोरगुटून गोठाय दिवंक आनी बावार्थान थीर रावून देवाचे राज जोडून घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया आपणा वरवीं देवान केल्ले तितल्याची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें बावार्थाचे दार उगडले तें बी तांकां सांगलें आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी देशाची आनी पोरजेची सेवा करूंक देवानूच आपणाक विचून काडल्यात म्हूण वळखून घेवन पोरजेच्या बोरेपणा पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया मनशा मदे देवाचो तुंबू तो तांचे बरोबर रावतलो ती जातोली ताची पोरजा तांच्या दोळ्यांतली सगळीं दुकां तो पुसतलो आमच्या कोश्टा दुकांत आमी देवाचो सांगात अणभवून जिवितांत आयलोले सगळें दूख पयस जावंक देवाची मोहिमा आमी भोगूंक आमकां बापाची कृपा मागुया दोनिया देवा आयकां स्वताळो ओती पोडाक मारता उलो एकामेकाचो मुख कोरशात जाल्यार आचे वयल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळटले जसो जेजून आमचो मोग केलो तसोच आमी एकामेकाचो मोग करूंक जेजूचे मोहिमेची खबर पोरगटूंक आमकां बापाची कृपा मागुया काडलोलें कूळ तुमी त्याच देवा रायाची यातनीक जावन आसात देवान विचून काडलोलें कूळ आनी देवाची सेवेक संस्कारलेले मनीस म्हूण
सांत पेद्रू आमकां सांगता आयज आमच्या पाद विगाराच्या यज्ञीक कोणाचे माकणेच्या वार्षीक दिसा ताच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासतना ताका आमचे फिरगोजेंत वावर करूंक बुरी भलायकी फावो ती कृपा बोळ आनी उर्बा दी म्हूण आनी जेजू सारको बरो गोवळी तो जावंक बापा लागीं मागुया. आमची खालती मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यान ती दोयीन आयकून घे. याज्ञिकी संस्कार न्ही तशेंच लग्न संस्कार हे दोनूय संस्कार सेवेक पेटयलोले संस्कार आनी हे सेवेंतल्यान देवाक आमी महिमा दिवंक आनी अदीक भाग्यवंत आमी जावंक आमकां आपयता. तर आमच्या ह्या जिवितांतल्यान देवाक आमी महिमा दिवंक आनी हे वरवीं देवाक महिमा दितले जाल्यार हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. ही जेजूची याज्ञा आनी शिकवण आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक आमकां आयतीं कर. हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. पेटोनेच्या वेळार गायन करुया C8 बापाक मानना. तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलेय जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मयने आमच्या नके पवित्र सभेच्या आढावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा देवा आमच्या बापा ह्या बलिदानान आमची कालती देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पितांव आनी जेजूची ओमोडी कूड आनी रोगत तुज्या हातांतले आमी घेतांव. हे भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच सगुणी देव सैमान तुमाटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो आमची काळसा वारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरकाडी आमी तुका वाखाणूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळांत तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वट्ट्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजो जालो आमची पासकाची बोली जेन्ना कोसा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परोम योजनांक आदल्या योजनांक सुपुर्णाय दिली जेन्ना ताणें आमची सडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खरी बेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलभार निरंतरी गायता तुजे मुखार सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीक ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परी जेवण जातूच ताणी खास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काळस नव्यांनी सासणी कररचे रगत पातकाचे बोक्सणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मुच्छा पासत ते वारोतले हे म्हज्या पुडासा करात Jesus, Jesus, Jesus.
जनुच्या मोरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्ती पडी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूण आनी रोगो चवतल्या मा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा के प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी फेरामच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा म्हणाची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसडीत मुखा मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माई सांगाती भाग्यवंत धर्म दुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा कामूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्याचेजू वरवीं त्याचेजू सांगाता त्याचेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा सर्वनोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून आपली पेट आमचे खातीर ओपून कुस्सार आमकां महिमा हाडली आमकां सोयत हाडलें आनी हो जेजो आमकां नवी आज्ञा दिवन म्हणटा हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात जिवीत क्रिस्तांवचें जिवीत म्हटल्यार न्हयच आपल्याच खातीर जिवप पूण दुसऱ्या खातीर जिवप दुसऱ्याची सेवा करप दुसऱ्याचो मोग करप हेंच करूंक बापाचो आदार मागण्यांतल्यान आमकां मागुया आमचे बापा सर्वेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राव सारकां येवं तुजी कशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसभर तो ग्राय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पात्रां घोस आनी आमकां ताळणी पळोवंक दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान समस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाराक जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी परमाशान वत्र आयकता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली आमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया Oh,
वस्तु जेजू कुसार मोरोपोरियांक ताणें आमचो मोग केलो आनी आमकां स्वतंत्र देवाची भुरगीं करून घेतली. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा, ती शेलेच्या चोडां कापयल्यान ती आमी सोगली सुभागी. सुभ्यांक हें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना, तुमच्या एका सत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. कमियाच्या वेळार गायन गायतले हो D6 भाव भयणी आमी सगळी. So, Amen.
देवाक दिनवासून गायन करिया ई ट्वेल्व तुझे उपकार दुनिया कशे वाडयतले कोण वाड्या बापा सोर्गीच्या देण्यांनी तुम्ही आमकां बोलल्याय आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी बसया. आयच्या मिसाची माडावळ आनी तयारी केल्या नेसेसिदाद सायबिणीचो समुदाय ताका शाबासकी आनी दिनवास. सांजे मीस ना ह्या सुमानान सोमारा दीस 7:30 मीस आमाल एंटेनी नादार तिसऱ्या वर्साचो उगडास आमचे भयणीचो 17 मीस सकाळी 7:30 बोटरावेन बुधवार 7:30 मीस काल्लू सांतोनियो त्रिंदाद दुआट हाच्या मोन्नाच्या पयल्या वर्साचो उगडास 20 जाल्या उपरांत शिमेत्री मागणी आसतली 19 मीस 7:30 सुंकराला दीस 7:30 मीस पियेदाद पेन्ना दीस वर्णाच्या पयल्या वर्साचो उगडास 21 सोनवारा दीस 7:30 मीस कातालिना मेंडोन्साच्या वतम्या सांजे 5:30 इंग्लीश मीस सातेले एंटिसिपेटेड मास येता तो आयतार पासकाचो सवो आयतार बरो सी वाडावळ करूंक पवित्र आत्म्याचो समुदाय मीस 7:30 सांजे 20 ना फाटल्या आयताराचें कलेक्शन सोनवारा दीस 3,240 रुपया आनी सकाळचे मिसा 8,235 रुपया सगळे मेळून 11,875 रुपया. काजराची चीट एडिसन मास्करेनियस सांकवारपूत डायगो मास्करेनियस आनी बजुला अंतांव
गामान सामोर डिंसो अच्छे ओकले चेना अनिश्कार डायस आंकवार दून जोसिनो डायस अनिदिनेट डायस रेस मगोशी जनासा निम्निची कसले आड कोण आसा जाल्यार सांगूंक दिवंक तुमकां कायदो आसा केरी भाशेन दिनवासता हांव तुमी म्हजे खातीर आयच्या दिसा मागले आनी आयज 32 वर्सां याज्ञीकपणाचे संस्कारणेची देवाक हांव दिनवासता आनी आर्गां दिता पाद्री जावंक सोंपें जावंक ना जायते आगोडाय जायते त्रास कोश्ट आसले पूण तुमच्या मागण्या वरवीं आनी तुमचो उट्टेजना वरवीं हांवें हे याज्ञीकपण देवाचे संस्कारणी घेवंक पावलो देखून हे म्हाजें न्हय जोयत पूण देवाचें देणें म्हाका देखून हांव देवाक दिनवासतां आनी तुमकांय दिनवासतां फाटी सेंट एंटनी वागातोर पॅरीश युथान 5-a-side फुटबॉल टोर्नामेंट केल्लो 24 तारखेर एप्रिलाची आनी आमची चेडवां रानसा कॅश प्रायज 7000 आनी ट्रॉफी जी वावुरल्यान कोर्स केल्यान त्रास काडल्यान प्रॅक्टीस केल्यान आनी जिखूंक पावल्या लिसिया पेरेरा कॅप्टन जेनिया फेर्नांडीस लातिफा फेरेरा रॉनिशा बारेटो डायला वास आनी रिना डिक्रूस तांकां आमी शाबासकी दिता परबी दिता पीस जाले उपरांत तोंड गोड करूंक केक आनी कितें ड्रिंक आसतले सगळ्यांनी घेवन वेचे म्हूण मागता उबी रावया आयच्या दिसा खुशीच्या दिसा आमी आमच्या पदवीगाराक आमचो मोग दाखोवंक सगळ्या फेकुचेच्या नांवान आमचो मॉडरेटर पीपीसीचो तेगे बुके दितलो आमी ताडयो पेटोवन ताका आमी आमचो मोग दाखोवया गायन करूया FI देवाचो आशीर्वाद देवा तुझे आशीर्वाद तुमच्या मोगा खातीर आनी सांगता खातीर तुमकां काळजांतां देव बरें करूं म्हणटा कितें आशिर्वाद तुमकां दिता आशिर्वाद घेवन तुमच्यो तकल्यो मागायात दर एका मागण्या फाटल्यान तुमचो सभाव जावं दी आमेन देव बाब तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं देव पूत तुमकां बरी भलायकी दिवं पवित्र आत्म तुमकां आपल्या प्रकाशान भरूं आनी सर पदवीदार देव बाप
पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान शिव तुमकां धाडटा. देवाचे वाडोवपा शेवटाक गीत गावया F7 जेजू कामचे मोदें दवरून. सगळे लागीं फादरीन आमकां कितें ल्हानशें कितें गोड हाडलां पळय तें मातशें घेवन वयचें म्हणून. ओके okay?